biohacking and several things. I think unless one experiences the new innovation and new technology, then you will not know what is actually happening overall. So I think I suggest to him also that he actually engages in the path of biohacking. Then I said, leader of opposition also is talking about biohacking, but you're still young. You don't go to biohack yourself. Nobody will see you then. Anyway, the situation in the state and whatever has been mentioned, a lot of issues are there and a lot of things that we have done. A lot of things that we have done is in a comprehensive, when we talk about what leader of opposition is saying, suppose you take what Mr. Venzi is saying, what Mr. Rajesh Faldesai is saying, you look at all the members of the assembly, everybody has a common issue, is healthcare for all. And they are all concerned that the healthcare should reach the common man. Our government, the BJP government in the state, which has been ruling, and I myself being the health minister for totally in 12 years, 12, 13 years in total, understanding the whole system, what it was earlier. And I would like to also draw the attention of the House and from you also, Honorable Leader of Opposition, and from Mr. Vijay Sardesai also, about that we have personally in our own lives experienced certain things, so we know exactly which direction we have to go. You are experiencing it, I am also experiencing it. It is not something new. And what concerns us is that we want to reach out to the people. We want the people to get the benefit of what problems we have. We can today afford air ambulance and take our relatives to, our parents to whichever place we want to go, and we can actually address the issues. But it is not easy for a common man. Even till today, there are some areas in which only the rich benefit because they can afford that type of treatment. And it is the truth. This is what I was discussing with Director DHS and I was discussing with the Dean, and that is unfortunately the truth. Whatever type of, even Chief Minister is concerned, he is trying to see that the DDSSY scheme is further tweaked so that people benefit out of the DDSSY. Today, we were just discussing in preliminary, is the dialysis brought by our government only. The Honorable Prime Minister, it is through his vision that this, all of this gets compensated, and the state's government's vision on dialysis to see that dialysis is made available to all the people. So we have been trying to increase it because it is necessary that certain specialties are outsourced. Coming from one by one to various issues that are raised, and then all the things that we have been doing in Goa Medical College. Cancers are like if I ask the department, they feel that because we are noticing it now, and this was not there earlier. And today we are in the process of making diabetes as well as cancer a notifiable disease by bringing a notification so that this has to be intimated so that we, in the diabetes registry and the cancer registry has the record what is happening in the state of Goa. And it has to be a comprehensive. Unless we do this, we will not be able to have a proper control on exactly what's happening. We are not trying to intrude into the data of any other hospital, but we are trying to understand what we have and what is the information that we have as a state, so that in case any policy has to be tweaked, then the Chief Minister can tweak the policy accordingly so that we are able to provide relief to the people. Today, it is because of the intervention of the Honorable Prime Minister and his office that we are getting the cancer hospital here. And I would like to share with honorable members is that we have already started on a fast track trying to see that these OPDs become more frequent. And it is not easy for Tata Memorial also just to come. They have also given us a total type of a structure. They have set the structure that we will operate. And this structure has been vetted and indirectly discussed by none other than the Director of Tata Memorial and the Prime Minister's office. And the Chief Minister will ultimately, it is he who has to overall give a shape to the structure and to the structure that they want to follow. They want to have an autonomous structure to run the Tata Memorial Hospital. I would like to share with you, going one by one, because this is quite in detail. I've been listening to every member, that they have said very categorically that we want to be of benefit to the state. And if we are procuring anything, like you talked about pricing, if we are procuring whatever stuff we are procuring for our hospital in Mumbai, we will ensure, because of that type of consumption that we are doing, that our rates are made applicable to you in terms of procurement. So automatically your rates are going to fall. And we will procure through our own common agency that is there. So then when we are talking of Tata Memorial, and it has got delayed because certain clearances were there, but we had started work, but certain environment clearance, I think their inspection has been fixed. I think this week inspection has been fixed. And this inspection will get done, and be rest assured that the agency which has been appointed in the next 18 to 24 months max, and before the next elections, we will be in a position to commission this hospital.
This has got linear accelerators to the new technology that is required, and we all know the type of problems that this cancer disease and type of testing. We have also given directions to Goa Medical College to see that an onco lab is immediately put in place. See, there are different types of things that are there. You want to have a focused approach on cancer. I think Vijay also has experience in his own family. I am experiencing that Foundation 1, and there are several tests. When you talk to the doctors, they feel that Foundation 1 is a very expensive test. It's not easy for a state government to afford this type of tests, and we don't want to go into an area which we cannot sustain. But bloods also I use today in order to see that you are able to get an overall understanding of what is the type of area, what is the type of treatment, and what are the good pathways and what are the bad pathways that you need to follow. So you know exactly the type of treatment that you need to move forward. As we move forward, as the OPD start, we will also start getting more frequent visits of the doctors from the Tata Memorial. Getting doctors from the Tata Memorial will help us actually overall, and they are also helping us in taking doctors on contractual basis who have got experience, who are looking for openings, who Tata Memorial cannot adjust, that we will get those specialists and start working now only with them in our hospitals. It is not easy. आज तुम्ही सगळे म्हणता की आमकां डॉक्टर्साची गरज आहा, मुख्यमंत्री कडेन चर्चा आमी केल्या एंड कॉम्प्रिहेन्सीव चर्चा की गोंय राज्यान हेल्थ फॉर ऑल म्हणून साऊथ गोवा नॉर्थ गोवाचे उलयना कित्याक GMC नॉर्थ गोवान येता, पूण सरकार हे आसा एक कमिटेड आहा की साऊथ गोवाच्या लोकांक आमी योग्य तरेचे ट्रिटमेंट आनी हेल्थ फॉर ऑल एंड प्रजेचे दारार आमी हे आरोग्य सेवा व्हरपाक आमकां यश गावतलें आनी तुमच्या सहकार्यान आमी ते फुडें व्हरपाक सोदता. हांव म्हणना तुमकां की सगळे गोश्टी बऱ्या, एंड जर हांवें ऑपोजिशन लिडराचे सगळे गोश्टी जर आमी आयज विश लिस्टचे तुमी उल्लेख केला, हे करपाक सोंपें ना. पयलीं गोवा मेडिकल कॉलेजान हांव मंत्री जावपाचे पयलीं हुंदरां भुरग्यांची बोटां बिटां खातालीं, ते तुमकां सांगता. ते तुमी हें चिंतू नाका की अचानक आरोग्य सेवा हे सुदरलें आनी जालें, ही खरी गोश्ट. म्हाजो बापूय जेन्ना ताका हार्ट अटॅक आयिल्ले तेन्ना मार्केटान तेन्ना तेजे कितें म्हणटा ताका मार्केटान तुमचे आयज ESG जे म्हणटा थंय VVIP रूम आशिल्ली. आयज थंय वचपाक जाय आसलें मिस्टर दिगंबर कामताक खबर आसतली ती परिस्थिती तेन्ना ते कितें म्हणटा ताका बँडिकूड्स चलताले, ताका वाट ताका दिवपाची आशिल्ली, प्लसेंटा खाताले आनी ते परिस्थिती आशिल्ली. मोठे जावन ते इट लूक लायक अ मिनी, आय डोंट नो वॉट इट लूक लायक. आय हॅव सीन. आमी तांकां वाट दिवपाक, ताका आमकां वाट दिवपाची परिस्थिती नासली, ही परिस्थिती आशिल्ली गोवा मेडिकल कॉलेजाची. आयज आमी जे गोवा मेडिकल कॉलेज आनी परिवर्तन आमी हेल्थ सेक्टरान म्हणटा तरी बी आमकां यश गावलें म्हणून आमी म्हणूं शकना. तुम्ही उल्लेख केलो तुमकां कार्डियक ॲम्ब्युलन्स जाय, तुम्ही उल्लेख केलो की हे जायते गोष्टी करपाची गरज आहा. कुरचरे बाब निलेश काब्रालान उल्लेख केला की आपले हॉस्पिटल बांदलें म्हणून जायना. आयज मुख्यमंत्रीच्या हॉस्पिटलान, साखळीच्या हॉस्पिटलान दोळ्याची आय केअर आनी वेगळे तरेचे प्रोसिजर्स थंय केले वयता. एक प्रोसिजर वेगवेगळ्या हॉस्पिटलान करपाची गरज आहा. आयज ऑपरेशन थिएटर आमी चलोवपाक आमकां शक्य जायना, कारण आमकां त्या तरेचे आमकां डॉक्टर्स एंड स्पेशलिस्ट एंड मायनर OTs हे सगळे कडेन हे आमकां एक्टिवेट करपाची गरज आहा. ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस भाशण दिवप एकदम सोंपें आसता. हांव 10 गोश्टी सांगूं शकता, 6 गोश्टी करूं शकता, पूण तेजे भायर आयज बाब वेन्झीक दिसता की आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन ताका ECC जाय आनी ताका कमिटमेंट दिल्ले आसा की ECC फुडले 2 म्हयने भितर आमी 2 म्हयने आमकां फुडले 45 डेजा भितर आमी ECC जाग्यार घालून दिता. पूण तेणी मुख्यमंत्रीक पत्र बरयलां एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक ते NOC मागपाक. ते NOC एकदां गावल्यारूच ते हांव ते फुडें व्हरूं शकता. मुख्य म्हणजे कितें आसा की आमकां आयज ॲम्ब्युलन्साची सेवा पयलीं आयज आमी विसरले एक्चुली. आमी पयलीं आमकां कोणाक ना, बाब दिगंबर कामत तेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो, आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत आमकां सहकार्य करता प्रत्येक गोश्ट फुडें व्हरपाक. आयज आरोग्य सेवा आनी प्रत्येक गोश्ट तेंचे कडेन चर्चा करून अमित म्हायदेव सारको डॉक्टराक आमी आयज ऑन बोर्ड घेतल्या. हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जे आसा आनी केंद्रान आमचो प्रधानमंत्री जे आसा, कांय गोश्टी तेजे जे आसा ते एक विजन जे आसा की सामान्य जनतेक आरोग्य सेवा हांगा राजकारण खंयच न करता. आयज वेन्झीक जाय तो खंयच्याय पक्षान आसूं, बाब विजय सरदेसायन उल्लेख केलो, रुडॉल्फान सांगलें, चंद्रकांत शेट्टीन सांगलें, जीत आरोळकरान सांगलें, ऑपोजिशन लिडरान सांगलें, आमचें एक कर्तव्य सरकार म्हणून की गोंयची जनतेची सेवा करपाक. हांगा राजकारण आनी कांयच ना. बाबा तो विरोधी पक्षाचो आहा म्हणून थंय आमी तें करचें ना, हें आमी उलोवच शकना. ही भाशा आमकां जर करपाक जाय, आमचे स्वताचे घरान जे आमी अनुभव घेतल्या, हे अनुभव घेवन आमी जेन्ना भायरच्या हॉस्पिटलान वयता आनी डॉक्टर येवन चर्चा करता आनी डॉक्टर येवन आमकां सांगता की ह्यो गोश्टी आसा, ह्यो गोश्टी ह्या तरेचे टेस्ट करपाक जाय, आमचे तकलेन जे वयता की हे वेगळे तरेचे टेस्ट आमी करून तरच आमकां कळटलें की बाबा फुडें कितें जातलें. जेन्ना आमी मुख्यमंत्रीचे सहकार्यान आमी जे लाखांनी रुपयाचे इंजेक्शन आयज कांय पेशंटाक आमी दिवपाचो आमी प्रयत्न केले. गोवा एकूच राज्य आहा जे ह्या तरेचे आमी इंजेक्शन्स आमी आमचे पेशंटाक दिता जे खंय आमी तेंचें जीवन वाचूं शकता.
ब्रेस्ट कॅन्सरासारखे दुयेंस आयज जाल्यार शिकलेले लोकूच टेस्ट करून घेना. तुमी कितलेय टेस्टिंगाचे उलयल्यार म्हणून जावचें ना. आयज शिकलेलो मनीस फाटीं रावता तो भंयान की बाबा तेजे आउटकम कितें जातलें आनी खरी गोश्ट. आनी म्हणूनच तुमकां सांगता की आयज जेन्ना मॅमोग्राफी हे सगळे गोश्टी हे आमी मॅक्झिमम आमी जाग्यार घालपाचो प्रयत्न आमी करता. आयज हांव म्हणना की सगळे गोश्टी आमी सारके प्रत्येकाक म्हाका दिसता की आमी जर तुमी जे सगळे म्हणटा आयज राजेशान जे सांगलां की आपल्या मतदारसंघात दिवार नॉन बेडेड आमकां विचार करचो पडटलो एक बसून फुडल्या 2 म्हयन्यान की आमकां कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅनिंग करून की बाबा आमचें राज्य आनी हें सरकार फुडले इलेक्शनाचे पयलीं कितें आमचे उद्देश आहा आनी प्रजेक आमी कितें दितले आनी लोकांक आमी कितें दितले, लोकांचे दुयेंस जे वाडटा तेंच्या खातीर कितें आमी करता. आनी लोकांनी बी चिंतूंक जाय की पयलीं 108 नासली तेन्ना शेजारी कडेन गाडी आहा काय कोणा कडेन गाडी आहा काय गरोदर महिलाक आमी मोटरसायकलार घालून ताका हॉस्पिटलान वचून आमी डिलिव्हरी जाताली. ही परिस्थिती पयलीं आशिल्ली 108 येवपाची पयलीं. 108 मागीर तुमी मुख्यमंत्री आसतना आमी हे रातोरात 24 वरां भितर आमी हे चालू केलें 108 ची सेवा. हे 108 ची सेवा तेन्ना मुख्यमंत्री दिगंबर कामत आशिल्लो, विरोधी पक्ष नेते आमचो मनोहर पर्रीकर आशिल्ले. तेन्ना दोगा कडेन आमचे चर्चा जावन सरकारान आमकां सहकार्य केलें म्हणून आमी हे करू शकले. आयज हे जेन्ना चालू उरता मनीस आरोग्य मंत्री उरों शकता आनी कोण आरोग्य मंत्री जावं शकता, पूण सेवा जी आमी चालू करता हे जनते खातीर आमी चालू केल्ले जी सेवा आयज पर्यंत ती सेवा आमी फुडें व्हरपाचो सरकार प्रयत्न करता. आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत गेले 5 वर्सां त्यांचे नेतृत्व सकयल जे सरकार चलता ह्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आमचे उद्देश कितें आसूंक जाय. आमचे उद्देश आसूंक जाय की बाब चंद्रकांत शेट्टीन कितें सांगलां, फाटल्यान जीत आरोळकर बसता ते सगळे दोगूय पेडणेचे आमदार म्हणटा की तुवेंचें हॉस्पिटल बेगीन चालू जावंक जाय. हे हॉस्पिटल जर चालू जावं ना इतले व्हडले इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदून मागीर तेजो उपयोग कितें. आयज हावजानूच हांव सांगता की आमी दोगूय बसल्या आमी एकमेका कडेन चर्चा करून की बाबा आमचे सेंटर ऑफ एक्सलन्स गोवा मेडिकल कॉलेजान आयज तुमी उल्लेख जे ऑनरेबल लिडर ऑफ ऑपोजिशनान सांगला तुमी बी उल्लेख केले कांय गोश्टीचेर तुमी सांगले की रिक्रुटमेंट सारकें जावंक ना, पूण ते रिक्रुटमेंटाचो प्रोसिजर हांवें व्हेरीफाय केल्लो आसा. ते रिक्रुटमेंट इंटरव्यू बी सगळे जावन तो TPN काम करतलो तेजे ऑलरेडी सारकें जावन आमी ऑर्डर दिल्ले आसा. आमी वयले वयर कांयच करूं ना आनी हांगा रिक्रुटमेंट सरकारान विदावट ते प्रोसिजर फॉलो करिनासतना आमी करिना. आनी तुमी जेन्ना सांगता की एक गोश्ट आमी एक हेज्यान आमी वचूंक जाय. गोवा मेडिकल कॉलेजाचे उल्लेख कित्याक करता, कित्याक प्रेशर गोवा मेडिकल सोशल मिडियाचेर घालपाक न्हू. आयज गोवा मेडिकल कॉलेजाचेर कित्याक करूंक जाय, कारण ते टर्शरी ते आनी कॉलेप्स जावन उपयोग ना. आयज आमी मुंबयच्यान डॉक्टर अमित महादेव जेन्ना तो रिलायन्सान आतां काम करता तेणी आपल्या ऑर्डरीन बरयल्लें आसा की रिलायन्स कंपनीन आपल्याक एक्झेम्पशन दिवंक जाय की गोंय राज्यान आपूण आतां तांकां कमिटमेंट दिल्लें आसा की तेंचे आमी गॅस्ट्रोएंटरोलॉजी आमी तो सेंटर ऑफ एक्सलन्स आपूण ते थंय वचपाचो आसा म्हयन्यान आपूण ते आपल्याक परमिशन तुमी दिवंक जाय. त्या आदाराचेर तेणी कॉन्ट्रॅक्ट ग्लोबलांतल्यान तो जेन्ना गेलो तो पद्मश्री डॉक्टर आनी तो गोंयान येवन सेवा करूंक सोदता आनी आमकां हँड होल्डिंग करून आमकां एक सेंटर ऑफ एक्सलन्स एस्टॅब्लीश करपाचो तो प्रयत्न आसा. तुवें जे कितें सांगलां प्रत्येक गोश्ट तो करूं शकता. तो जर आयलो तर फाल्यां लिवर ट्रान्सप्लांट करून तरेतरेच्यो गोश्टी म्हाका दिसता की आमी गोंय राज्यान आमी करूं शकतले. आनी तेजे नंतर आमी निश्चितशा जे स्कल बेस एंडोस्कोपीक सर्जरीज आहा ह्यो सगळ्यो गोश्टी तो करपाक तयार आहा. तो बी एंड ही हॅज ऑलरेडी गॉट अ ट्रेन्ड डॉक्टर इन गोवा हू वी हॅव ऑलरेडी प्रपोज टू द गव्हर्मेंट टू टेक ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस सो दॅट वी आर एबल टू एस्टॅब्लीश अनदर सेंटर ऑफ एक्सलन्स अंडर हिम. IVF केन्ना कोणी चिंतूंक नाशिल्लें की खंयच्याच राज्यान की आमी IVFचे ट्रिटमेंट आमी दिवं शकता. आमचे गोंयचेच लोकांक टोपी घालणारे कोल्हापूर आनी परिसरान डॉक्टर आशिल्ले. एक डॉक्टराक हांवेनूच फोन केले त्या बाईक अक्षरशः सेविंग्स तिजे 7-8 लाख तिजे कडल्यान घेवन तो लास्टाक म्हणटा आनी एक सायकल. म्हाका खबर ना हें सायकल टॅक्निकली हांव सांगूं शकना, पूण एकदां एक इतलें सायकल जाल्या उपरांत ताका कळटा की बाबा हें सक्सेसफूल जावपाचें ना काय सक्सेसफूल जावचें ना. आनी हे जेन्ना आमी म्हणटा की सक्सेस वी हॅव गॉट नाव वी हॅव गॉट मोर दॅन अबाउट 50% on an average outside average, but it is not available in any state. I mean, people have been coming and lining up. I'm not saying anything what you said is wrong, what is right. I'm not even trying to defend myself on the floor of the house. I have in consultation with the chief minister is that only आमी सांगपाचो मुद्दो इतलोच की गोंयच्या लोकांक योग्य तरेचे आमकां हेल्थ कॅर दिवपाक जाय जाल्यार हे गोश्टीचेर आमकां हे सेंटर ऑफ एक्सलन्स जेन्ना आमी एस्टॅब्लीश करता आमी ऑलरेडी HLL कडेन आमी ऑलरेडी टायप गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ऑर्गनायझेशन कडेन ते आमकां हब एंड स्पोक मॉडेल दिवपाचो. बाब मोवेन गुदिनो रोज तो फाटी लागता की आपल्याक स्टाफ जाय, आपल्याक योग्य तरेचे फेसिलिटीज जाय, इतले व्हडले हॉस्पिटल बांदून फायदो कितें आपल्याक, पूण तो तेका
ते दिवंक जाय जाल्यार आमकां टॅक्निकल स्टाफ आनी टेक्निकल गोश्टीचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा आनी हेज्या खातीर आमकां आउटसोर्स कांय गोश्टी करचे पडटले जे कोण हे सगळे मॅनेज करतना जे खंयच्यान आमकां एक रेडिओलॉजिस्ट हांगाच्यान सोदून ताका दुसरे कडेन धाड ताका हांगा 2 दीस थंय दीस तें जायना आयज लोक फ्रस्ट्रेट जावंक लागल्या कित्याक तुमी जर सांगता की 4-4 वरां कॅज्युलिटीन लागता कारण तो डॉक्टर जे विरेशान सांगल्या प्रमाणे ताका खबर आहा तांणी म्हाका जेन्ना फोन केला ताका डीन बरोबर ताका हांवें तेज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ताका धाडून दिल्या तेजे सगळे चॅक कर म्हणून सांगलें तांकां तेजें कितें आसा मांडूर तें कितें आहा तें पळया आनी तें जाग्यार घाला म्हणून तें कितें आहा तें बेश्टें भाशण दिवन तो फोन करतलो हांव फोन करतलो तशें आमी रावंक ना पूण तेजे जे कितें विशय आसा ते मार्गार लावपाक आमी फुडें सरल्या आनी मेन म्हणजे कितें आहा की प्रत्येक गोश्ट जे तुमी म्हणटा हे जे हेल्थ सेंटरान ह्यो तरेची फेसिलिटीज आसपाक जाय ही गरज आसा ऑनरेबल स्पिकरान म्हाका पयर सांगलां की आपल्या काणकोणान लोक आपूण विरोधी पक्षान आसतना तेन्ना आमी आवाज उठयताले पूण आयज आमकां सरकार आसतना आपूण करूं कितें आनी म्हणूनच हांवें तांकां शब्द दिला की तुमचे बरोबर येवन बसून ते बेश्टे बसून जावचें ना ह्यो सगळे गोश्टी खर्च पूण खर्च कसो रॅशनलायज करतलो आनी ह्या खर्चाचो कसो उपयोग करून एक मतदारसंघान खंय कितें करपाक जाय हें करून फुडें व्हरपाची गरज आसा आयज सोडेक्सो सारकी कंपनी आमी घेतली म्हणून गोवा मेडिकल कॉलेजीची परिस्थिती खावपाच्या सारकी जेवणाची परिस्थिती सुदारल्या नाल्यार थंय MTS ज्या तरेचे आशिल्ले पयलीं आयज ते वरां थंय प्लेटी आनी ताटां उडोवन थंय वयताले आनी म्हणटाले आपलें काम न्हू म्हणून ते व्हरपाक आयज टर्न अरावंडाचेर बी लक्ष आमचें आसा की विदीन 40 मिनिट्स हे जो पर्यंत तो सर्व करता ते 40 मिनटां भितर क्लियर जावन वचूंक जाय आमी आयज चादरी बी रोज बदलता पयले प्रेग्नंट महिला जेन्ना येताली तिची ब्लिडींग जाताले परिस्थिती अशी आसली गोवा मेडिकल कॉलेजान ती जो पर्यंत डिस्चार्ज जायना तिचे चादर बदलपाची परिस्थितीच नाशिल्ली आयज हे सगळे गोश्टी म्हणजे ते ब्लड आनी हे सगळे जे भायर येता तेजेरूच न्हिदा हे सगळे गोश्टी करपाक वेळ लागलो आनी हे सगळे गोश्टी जेन्ना आमी करता डेप्युटी स्पिकरान ऑलरेडी सांगलेलें आसा सभापतीन ऑलरेडी सांगलेलें आसा ह्या सगळ्या गोश्टीचेर एक चार्ट करून गेले कांय दीस हेजेरूच बसले आमी खंय कितें करपाक जाय हे जर आमकां जर वेगळ्या तरेन गोंयचे जे सांताक्रूजची जनता आयज सांताक्रूज म्हणजे बरो व्हडलो परिसर आनी थंय जर कितें करपाक जाय सब हेल्थ सेंटर पासून आनी PHC जर आसली ती PHC नॉन बेडेड बी आसल्यार ताका वेगळ्या तरेन विचार करून ताका कशें फुडें व्हरपाचें आनी त्या तरेचे कन्सल्टंट्स करून आमी ऑन बोर्ड घेवपाचे डॉक्टर्स अवेलेबल आसा आनी डॉक्टर्स अवेलेबल आहा ते डॉक्टर घेवपाक आमचो प्रयत्न आसा आनी तेजे खातीर निती एक पॉलिसी तयार करपाक मुख्यमंत्री कडेन चर्चा केल्या की आमकां खंय तरी एट हीज लेवल एकदां कॅबिनेट डिसिजन जावन परत एडवर्टायजमेंट परत ह्यो घालून उपयोग ना कारण जो कोण जॉयन जावंक सोदता ताका एक फिक्स सॅलरीचेर आमी जर घेतल्यार तो मागीर तुमच्या मतदारसंघान काम करूं शकता तुमी जर सजेस्ट केलें आमकां डॉक्टराची गरज आहा आमचे कडेन डायरेक्ट तुमकां आयज हांव सांगता आमचे शॉर्टेज आमकां डॉक्टराची आसा आनी जो डॉक्टर आसा ताका आमी योग्य तरेन भायले गोंयचे भुरगे जे भायर काम करतात ट्रेन जाल्ले आसा ते परत जे येवंक सोदतात तांकां ऑन बोर्डिंग करपाची गरज आहा आनी ते तयार आहा आमचे बरोबर काम करपाक ते बी पळयता की एक ग्रोथ एस्पेक्ट आयिल्लो आसा आयज अमर प्रभुदेसाक हांवेंनूच हाडलो मणिपालांतल्यान ताका रिक्वेस्ट करून मणिपाल हॉस्पिटलांतल्यान यो आनी लकीली म्हाज्या शब्दार तेणी आयज ज्युनियर कन्सल्टंट मुख्यमंत्रीच्या सहकार्यान मागीर आमी ताका सिनियर कन्सल्टंट केलो तेजी सॅलरी वाडयली सगळे कडेन तो ज्या तरेन काम करता डॉक्टर गुरुप्रसाद आसा तेंची पुराय टीम डॉक्टर मिशेल आसा नांव खूब आहा मागीर आमी आयज पळोवंक गेल्यार मार्मगोवा तालुका जर पळयल्यार मार्मगोवा तालुकान जर कार्डियक एमर्जन्सी जाली एक हॉस्पिटल ना जे मनशाचें जीवन वाचूं शकता म्हणून ते हॉस्पिटलान अटलिस्ट थ्रोम्बोलायज आमी करून ताका आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय आयज तालुका पळोवंक गेल्यार केन्ना भंय दिसता हें जेन्ना डिस्कशन जेन्ना जाता की मार्मगोवा तालुकान एक हॉस्पिटल ना जे खंय कार्डियक एमर्जन्सीज ते हँडल करूं शकता आनी म्हणूनच आमकां विचार करचो पडटलो की बाबा निती म्हणजे आमकां कितें जाय म्हणून मुख्यमंत्री कडेन असेंब्ली सेशनान नाल्यार असेंब्ली सेशन जावन बसून आमकां ते स्प्रेड करचें पडटलें निलेश काब्रालाक आमी शब्द दिल्लो तेजे आमी सब डिस्ट्रिक्ट आमी ते डिक्लेअर करतले डिक्लेअर करपाक कांय हरकत ना कारण ते हॉस्पिटल आयज ते सब डिस्ट्रिक्ट सारकेच जाल्ले आसा गोंयान जे हॉस्पिटल जाले फोंड्याचें हॉस्पिटल जर तुमी म्हटल्यार बाब रविनायक घेवन इन्स्पेक्ट करपाक गेलो थंय बी तांकां गरज आसा CT स्कॅन आमी ऑलरेडी CSRचे अंडर पूण म्हणून आमी आयज मुख्यमंत्री कडेन चर्चा आमची चालू आहा की आमकां इवन लोन घेवपाक जर परमिशन पण लोन घेवन बेश्टे तेजे पयशे जे वयले वयर आमकां खर्च करपाचे ना आमी आयज इवन लोन जर घेतल्यार हांव एक स्पश्ट तुमकां सांगता एक एग्जाम्पल दिता आमी कितेंय केल्यार आमकां ते हॉस्पिटलान योग्य ते फोंड्याच्या तालुक्याच्या लोकांक योग्य ती सेवा कितेंय सेवा थंय उपलब्ध आसूंक जाय ती सेवा आमकां कसलेय परिस्थितीत हे कांय म्हयन्या भितर आमकां जाग्यार घालूंक जाय जाग्यार घालपाक जाय बेश्टे इक्विपमेंट घेतले म्हणून जायना
तुका ते स्पेशलिस्ट लागता, टेक्निशियन लागता, ते सगळे गोष्टी जाग्यार घालपाक. बाब रवी नायक म्हाज्या वांगडा कितले फावट थंय आयला, तेजे एक्चुअली कितें जाग्यार घाल म्हणून ते हॉस्पिटल जाग्यार घाल म्हणून हांव एकटो जाग्यार आमकां दोगांक आमकां बसून आनी मुख्यमंत्री कडेन कॉम्प्रिहेन्सीव पॉलिसी बाबा तांकां बी कॉन्फिडन्सान घेवन की बाबा ही पडटा काय ना की बाबा हें आमी करपाक जाय. ह्यो गोष्टी खंय तरी चर्चेक आमी ऑलरेडी चर्चा चालू केल्या. आनी म्हणून आयज हांव उलोवंक शकता एसेंब्लीन की भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आनी प्रधानमंत्रीचे जे कितें आमकां तेंचे कडल्यान आमकां म्हायती घेता, जे नवे नवे आमी वेगळ्या तरेचे गोष्टी फुडें व्हरपाक आमचो प्रयत्न आनी तेंचो एक वेगळे तरेचे एक विचारधारा की प्रत्येकाक आमी हेल्थ कॅर आनी प्रजेक योग्य तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. हांवें बाय दिलेला लोबो तिजे एक विशय की कम्युनिटी हेल्थ सेंटर, बट हांवें एक्चुअली रूल प्रमाणे गेल्यार हांव तें करूं शकना, पूण तिच्या खातीर वेगळे तरेन तें ट्वीक करून करचें पडटलें. आनी हांवें तिका शब्द दिल्लो तिजे आमी जेन्ना आमी इनॉग्रेशन केल्लें. ह्यो सगळ्यो गोष्टी आमी जर करपाक आमी घेतल्या आनी आमी जर करपाक घेतले, तुमकां आयज तुमी पळयता गोवा मेडिकल कॉलेज सोडून दिया, पूण आयज सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे उल्लेख आमी दर सेशनान तेजेर चर्चा करता. पूण आमी ह्यान फुडें आमच्या सरकाराक बी इलेक्शनाक वचूंक जाय. आमच्या सरकाराक बी न्हय हय न्हू हांव जाणा म्हणून आमच्या सरकाराक बी हांव उलयतां पयलीं आमी जेन्ना लोकांचे चिंतून वचूंक जाय. हांव फक्त राजकारण हांव उलयना, हांव म्हणटा की सावथ गोवा आनी साश्टी आनी पूर्ण सावथ गोवाच्या लोकांचे दारार प्रजेची सेवा करपाक म्हणून सरकार काम करता. मुख्यमंत्री कडेन आमची चर्चा जाल्या. आयज नर्सिंग कॉलेज थंय घालपाचें काय घालपाचें ना काय एक मिनिट हांव उलयता न्ही तूं मागीर सांग तें मागीर. प्रायवेटायजेशन आमी केन्नाच थारोवंक ना. प्रायवेटायजेशनाचे तुमकां स्पश्ट सांगता हावसान आमी कितेंय करता तें सरकारूच चलयतलें. आमी केन्ना प्रायवेटायजेशन म्हणून कोणाच्या तिसऱ्याच्या हातान आमी हॉस्पिटलां दिवपाची ना. आमी ऑलरेडी ठरयल्लें आसा आनी म्हणून आमी जेन्ना तुमचो प्रश्न आहा म्हणून त्या दिसा आमी तेजेर चर्चा भरपूर केल्यार उपकारता, पूण तेजेर जायते चर्चा करा. हांव बी त्या दीस मातसो रावलो कितें मातशें कितें डेटा जाय आशिल्लो ते तुमकां एक्झॅक्टली एक्सप्लेन करता. तुमचे विरोधी पक्षाचे नेत्याचे बी आयज जे स्ट्रक्चर आमी करूंक सोदता म्हणजे सगळ्या लोकांक घेवन काम करप ते बेश्टे वयले वयर ना, पूण तेजेर चर्चा सेपरेटली आमी करुया. पूण आयज सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ऑलरेडी प्रपोजल आमचे कडेन आयिल्ले आसा आनी ऑटिझमाचे तुमी जेन्ना उल्लेख करता ऑलरेडी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हाका पयर फोन केल्लो की ते फायल पेंडींग आशिल्ली कितें क्लॅरिटी जाय आशिल्ले ते सगळे पोस्ट ताबडतोब आमकां घेवपाक जाय आनी हे पोस्ट आमी बेगिना बेगीन आमी हे करतले. पूण एक सांगता, तुमी आयज मेंटल हेल्थाचेर उलयता. पयलीं म्हणजे इन्स्टिट्यूट ऑफ सायकेट्रीक बिहेवियराचें नांव चेंज करूंक जाय. ते एक स्टिग्मा सारकें अटॅच जाता लोकांक. ना खरी गोश्ट IPHP म्हणून जालो तेजो टायम IPHPचो आनी परत आमी ते नांवूच काडप ना. ते वेगळे तरेन मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करपाक जाय आनी चर्चा करून फायल हांव मूव करतलो. एक वेगळे तरेन आमकां मेंटल एक इन्स्टिट्यूट ऑफ न्युरो डीन पयर चर्चा करता न्युरो सायन्सीस काय कितें तरी नवें नांव आमी दिवपाक जाय. कारण आयज बरे भुरगे तेंच्या घरान जी परिस्थिती आसा निर्माण जाता तेज्यांतल्यान तांकां कावन्सिलिंगाची गरज. कोण भुरगो जीव दिवपाक वयता, कोण आई म्हणटा बरे फॅमिलींतले लोक ते म्हणटा तांकां थंय दवरा म्हणून. आमचे कडेन त्या तरेची फेसिलिटीच ना. आनी म्हणूनच स्पिकर सर आयज आमी पळयल्यार आमकां विचार जेन्ना आमी करता आमी केन्ना हांवें स्पश्ट सांगलां हे सरकार जे हांगा राजकारण न करता आमी इवन विरोधी पक्ष आनी म्हणून आमी दवरूं शकना. आमी गोंयची जनता म्हणून आमी हें काम करपाक जाय. आनी आयज तुमकां सांगपाचो मुद्दो इतलो स्पिकर सर, हांवें अनुभव घेतल्या. 10 दीस एक बऱ्या फॅमिलीचो भुरगो आयज ताका आमी आमचे IPHPन तेन्ना घातलेले आनी ताका आई वडील इतले बरे म्हणजे तेणी सांगलें ताका घरा आमी व्हरूंक शकना, तो इमिजिएटली वयता आनी वयल्यान उडी मारूंक सोदता. म्हणजे ही परिस्थिती. आनी हे कावन्सिलींग आनी म्हणजे ल्हान वयातल्यान भुरग्यांक जे आमी पळयता गोंया राज्यानूच हांव सांगता ज्या तरेचे कॉल्स आमचे कॉल सेंटरान येता, ज्या तरेचे कावन्सिलींग आमी चालू केल्लें आसा, ज्या तरेचे प्रत्येक गोश्टीचेर आमचो विचार चल्ला, हे सगळ्या लोकांचे हितान जे केंद्र सरकार कडल्यान आमकां जे कितें पॉलिसी आहा ते पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान गोंया राज्याची जी पॉलिसी आहा हे फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आमी चालू दवरलेला. क्रुजान सांगलें खरी गोश्ट तेजे मतदारसंघान पळोवंक गेल्यार ते एक आउटलिव्ड इट्स टायम. देर इज नो क्वेश्चन ऑफ इवन डिस्कसींग इट. हांव गेला थंय, हांव वचून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक खबर आसतली ती थंय गेल्यार ते परिस्थिती बिकट आहा. ते एक ल्हान अशें एक सेंटर आनी इतल्या लोकांची सेवा ते डॉक्टरांक करची पडटा. आमचे डॉक्टर सगळे काम करता, आमचे डॉक्टर्स काम करता. आमचे कडेन कितेंय लिमिटेशन जर आसल्यार पूण तरी बी आमी पळोवंक गेल्यार बाकीच्या राज्या पेक्षा चड गोंया राज्यान आमी जें कितें करता म्हाका दिसता की बाकीच्या राज्यान ते कोण करूं शकचे ना आनी तांकां करपाची तांकां धाडस बी करचें ना. कारण आमचे लोक एक आमची संख्या कमी आहा
आनी म्हणूनच आमी ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी करून आमी फुडें सरूंक शकता. मॅडम जेनिफरान म्हाका सांगलें आयकलो काय म्हणून हांव फोनार आसलो म्हायती घेतना तिका जें कितें जाय तिजे प्रायमरी हेल्थ सेंटराचेर तिणें उल्लेख केलो, तिणें आपल्या एम्ब्युलन्साचे उल्लेख केलो. प्रत्येकाक जाय, मुख्यमंत्री खबर आहा हांव फाटीं केन्ना केन्ना लागता की ह्यो गोश्टी करपाक जाय. आमी चर्चा केल्या, आमच्यो एम्ब्युलन्सीस जे आहा आमची फ्लीट ऑफ एम्ब्युलन्सीस आमकां वाडोवपाक जाय. कार्डियॅक एम्ब्युलन्स म्हणटा ते हांवेनूच कन्सेप्ट तयार केल्लो. ते कार्डियॅक एम्ब्युलन्स म्हणजे आमी तेज्यान हाय एंड आमी ते वेंटिलेटर तरेतरेचे फेसिलिटीज डिफॅब्रिलेटर एक वेगळे तरेचे हे केल्ले कन्सेप्ट आनी त्या माध्यमांतल्यान आमी कार्डियॅक एमर्जन्सीज आमी हँडल करतले. चड आनी चड पणजे शहरानूच आमकां चड आनी चड ते एम्ब्युलन्स धांवता. तशें आमी जेन्ना एम्ब्युलन्स पोस्ट करता हॉटस्पॉट्स आयडेंटिफाय करता आनी त्या हॉटस्पॉट्सार आमी एम्ब्युलन्सीस दवरपाचो आमचो प्रयत्न. आमी कांय सब हेल्थ सेंटर्स अपग्रेड करपाची गरज आहा. आयज तेंचो मतदारसंघ विरेश बोरकाराचो मतदारसंघाचो एक बेश्टो एक सर्वे केल्लो, तेणीच सांगलें हांगा मातशें पळय म्हणून कुर्काचे तुवें उल्लेख केल्ले, मागीर आनी खंयचे तरी तेणी केल्ले. मुद्दम हांवें डॉक्टरांक धाडलें वचून पळया म्हणून, कितें करूं शकता तें करा. आनी करपाक जाय जाल्यार हे सेम एक्सरसायज आमकां प्रत्येक मतदारसंघान करून घेवन आमकां एक अंदाज दिवपाची गरज आहा की आमी कितें करूं शकता. आनी हांव तुमकां आश्वासन दिता, सरकार हे आरोग्य सेवा हे म्हाजे एकट्याचें न्हू. आरोग्य सेवा म्हणटा ते प्रजेच्या दारार आमी आरोग्य सेवा म्हणटा आमी व्हरता, पूण आमी जेन्ना व्हरता आमी एक लक्षांत घेवंक जाय की सरकार जें कितें करता. तुमीच म्हणटा न्ही, कितेंय तुमी म्हटलें आयज आमी कॉन्फिडेन्शियली प्रायसींग म्हणून नवो कन्सेप्ट आयला. म्हणजे आमी हाय एंड आमी जे कितें मेडिसिन्स जे आहा त्यो मेडिसिन्स आमी सबसिडायज एकदम कमी कॉस्टान आमी ते घेवं शकता. ते खंयच्याच राज्यान इम्प्लिमेंट जावंक ना. आयज केंद्र सरकार कडल्यान आमकां पत्र आयलां की आमकां बाबा तुमी जें कितें करता तें आमचे बरोबर बी शेअर करा, कित्याक आमी बी तशें आमकां करपाक जाय. पूण ह्यो सगळे गोश्टी जे आमी करता इन अ ट्रान्सपरंट मॅनर वी आर ट्रायंग टू डू इट एंड टेक इट फॉरवर्ड. इट इज नॉट इजी. पयले परिस्थिती अशी आशिल्ली की गोवा मेडिकल कॉलेजान जेन्ना तूं गेलो तुका एक 15 मिनटां अंडर रूल 16 आय वूड लायक टू मूव द मोशन टू एक्सटेंड स्पीकर. सो बेसिकली तुमी कितेंय म्हटल्यार पयर तुवें आतां सांगलें ते ऑडिट ऑब्जेक्शन आशिल्लें म्हणून. ऑडिट ऑब्जेक्शन आसलें म्हणून कांय जायना. ऑडिट ऑब्जेक्शनाचें उत्तर दिल्यार ते पॅरा डिलीट जाता आनी जर कितें चुकीचें आहा ते पॅरा उरता. ते सगळें जालें, एक्सप्लेनेशन बी दिवन सगळें जालें. CAGचें कितें तरी एक्सप्लेनेशन मागपाचें आशिल्लें सगळें आमी क्लियर केलें. आमी जें कितें चलयता आनी मेन म्हणजे कित्याक तो युरी म्हणटालो की आमकां तुजें टेंडराचें म्हणटा इट टेक्स अ लॉट ऑफ टायम to finalize that tender, and what happens is that it is valid for 3 years. It takes couple of months to actually finalize a tender like that. It's not the first time that we are finalizing a tender. I have gone through this so many times, and I do agree there are delays, and many times there are delays, but in a short nutshell what I would like to share with you is tumhi je kide suggestions tumhi dilya आमकां कांयच हरकत ना. तुका फक्त विधानसभेक रावपाची गरज ना. तुवें म्हाका पत्र बी बरयल्यार तुका उत्तर सगळें दिता हांव. तेजी कितें जाय तुका तें घेतल्यार उपकारता, कांयच हरकत ना. पूण मेन म्हणजे कितें आहा, आतां तुमी सांगता ते प्रत्येक गोश्ट तुवें सांगलें बाली बी तुवें एक कार्डियॅक एम्ब्युलन्स तुका उपलब्ध करून दिवंक जाय. पूण आमी मुख्यमंत्री कडेन ऑलरेडी चर्चा करता, चर्चा चालू आहा की ECCचो कन्सेप्ट तो मुख्यमंत्री खबर आसतलो की आमी पयलीं सांखळी आमी पयलीं घातलेले ECC. सो कितेंय मायनर कितें जालें दे आर इन अ पोजिशन टू एक्चुअली हँडल दोज थिंग्स. केन्ना केन्ना कोणाचें ब्लड प्रेशर जाता, मनशाक एन्झायटी जाता, ह्यो सगळ्यो गोश्टी दॅट पर्सन इज एबल टू हँडल. आनी ह्यो ECCs पयलीं सारकें ना. हे ECCs मातशे एडवान्स ECCs आमी करपाचो आमचो प्रयत्न चालू आहा आनी हे आमी करून आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हे तुमी आवटरीचाचे जेन्ना उलयता ते आवटरीचाचे ह्या तरेचे गोश्टी आमी सरकार करता. आयब्रेस सारके आमी व्हडलो कार्यक्रम आमी प्रोग्राम आमचो चल्ला. तेच्या भायर आमी डायबिटीजाचे पयली फावट गोंय राज्यान आमी इट्स नॉट ओन्ली अबाउट प्रोवायडींग इन्सुलीन, इट्स ऑल्सो अबाउट प्रोवायडींग एज्युकेशन एंड कावन्सिलींग टू द पेशंट्स. स्पीकर सर, म्हणजे आमी इन्सुलिनाचो इंटेक कसो कमी करपाचो. आयज रिवर्सल खूब प्रमाणात जाता. वेलनस सेंटर्स सगळी कडेन करपाचो प्रयत्न चालू आहा. कांय मतदारसंघ अशे आहा, आतां कोणी उल्लेख केलो की कोस्टलाचे आमकां बायक एम्ब्युलन्स जितान सांगलेले बायक एम्ब्युलन्स आमी चालू करपाक, म्हणजे ते एक फर्स्ट रिस्पॉन्डर म्हणून आमी तेन्ना तेजो इंट्रोडक्शन केल्लें आनी ते आमी CSRतल्यान तेन्ना आमी घेतलेले. म्हणून हांव मुख्यमंत्री कडेन आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा की आमकां बसून आमचे प्रायोरिटी एरियाज कितें आसा सरकाराचे, आमकां कितें करूंक जाय.
आमकां आयज आतां पयर आमी जे कितें पयर म्हाका दिसता संकल्पाच्या भाशणां आयकतालो की तेणी कितें आपल्या मतदारसंघात तेजे सेंटर येता ते एकदां आयले की ती एक व्हडली एरिया ती एक वेगळे तरेन डेव्हलप करपाक जाय आनी वेगळे तरेन ते सेंटरान फेसिलिटी उपलब्ध करून दिवपाक जाय. मार्मोगोवा तालुका जे मोवीन परत परत सांगता आमचे बाब ऑनरेबल मिनिस्टर हे सगळे गोष्टी लक्षांत घेवन हे जे कितें आमकां सरकारान करपाक जाय आनी आमचो मायकल लोबोन सांगले उल्लेख आपले तुवें करपाक जाय ते इन्स्पेक्शन आपल्याक जाय आपल्या सेंटराचे ती ट्युरिस्ट बेल्ट त्या ट्युरिस्ट बेल्टान हॉस्पिटलाची गरज आहा आनी ते हॉस्पिटल मुख्यमंत्रीन सँक्शन करून ते दिल्ले आसा आनी हे सगळे गोष्टी जर आमकां करपाक जाय फुडल्या 6 म्हयन्यान आमकां इन प्रिंसिपल म्हणजे आमी फुडल्या 2 वर्सान आमी हे सगळे गोष्टी आमी जाग्यार घालूंक जाय. ह्या तरेची गोष्टी एक एक हेजो अर्थ ना की आमी 2 वर्सां रावनूच मागीर आमी तेजो रिजल्ट पळयतले पूण हे सगळे गोष्टी करपाक जाय. आयज लोकांचे दुयेंस स्विकर सर जेन्ना जाता इवन रेडिएशना खातीर आनी तरेतरेचे गोश्ट आमी जे म्हणटा आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान कॅबिनेटान ऑलरेडी पास केल्ले आसा पेट स्कॅन ते टायमलायन तुमकां ह्याच दिसांनी हांव दिता. When will it be? ऑलरेडी दिलें आमी ते मनशाक आमी जागो बी आयडेंटिफाय केले ते टायमलायन तुमकां आय विल गिव द टायमलायन. Next 2 months. No, it should be in the next 2 to 3 months. It should not be delayed beyond that. And we will see that it is brought and installed so that people of Goa don't have to go to KLE and other places and private hospitals and spend money. ह्यो सगळे गोष्टी जेन्ना स्पीकर सर आमी करता सिटी स्कॅन सारके गोष्टी आमी आयज फोंड्याच्या हॉस्पिटलान CSRचे अंडर घेता पण म्हाका तरी दिसता की आमी I will sit with Honorable Chief Minister, put a plan forward. There has to be a presentation where I have no problem if somebody from the opposition is also there, so that you know exactly, because it is a health for all. It is not health for me, or it's not a health for you, or it is not a health for Vijay, or it is not a health for only Honorable Chief Minister and myself. It is a health for the people of the state of Goa. And गोंयचे जनतेक दिसोंक जाय की सरकारान कितें तरी वेगळे तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमी एक प्रयत्न केल्लो आसा. आमी पयर आमची चर्चा जाल्या प्रिलिमिनरी चर्चा जाल्या चीफ मिनिस्टर कडेन की तुवेंचें हॉस्पिटल बेगिना बेगीन आमकां जाग्यार घालपाक जाय. त्या सायडीक तुमी म्हणटा की तुमकां जर दिसता की विरोधी पक्ष विशय उठयता तशे विरोधी पक्ष विशय उठयना आमचे स्पिकरूच सांगता आनी स्पिकरानूच सांगलें की आपल्याक ह्यो गोश्टी आपल्याक त्रास जाता लोक आपल्याक विचारता म्हणून आमकां एक स्पेसिफीक टायमलायना भितर आमकां सरकाराक ठरोवचें पडटलें बाबा आमची नीती आनी पॉलिसी आनी आमी कशें पॉलिसी आहे आमी मुख्यमंत्री कडेन बसून प्रेझेंटेशन दिवन इवन इफ यू वॉन्ट टू बॉरो मनी यू वॉन्ट टू बॉरो दॅट 10 रुपीज हॅज टू बी जुडिशियसली यूज आनी हे इक्विपमेंट हाडून दवरले ते इक्विपमेंट हाडपाक आनी ते चलयतलो कोण हे टेक्निकल मनीस खंयच्यान हाडप हे टेक्निकल मनीस हाडूंक जाय म्हणून कांय गोश्टी आतां डायलिसीस कशें आमी आउटसोर्स केले तशें कांय गोश्टी आमकां विचार करचो पडटलो तुमकां कॉन्फिडन्सान घेवन हांगा सगळ्या गोश्टीक ट्रान्सपरन्सी आसतलें आनी हे केल्यारूच म्हाका दिसता की आमी फुडें वचूं शकता. पयलें राज्य आमचें आहा जे खंय आमी इन्सुलीन आमी फ्री दिता खंयच्याच राज्यान आमी इन्सुलीन तूं कोण फ्री दिना एंड इट्स नॉट ओन्ली टू गीव इन्सुलीन इट्स ऑल्सो कावन्सिलींग द वे इट इज बींग हँडल्ड. आमचो तो आमचो गोवा मेडिकल कॉलेजान डॉक्टर आमचो देसाय आमचो हो आसा ही तो योग्य तरेन तो हें करता पण तेजेर इतलो लोड आहा सो वी हॅव टू सी दॅट दीज डॉक्टर्स लायक हिम आर अवेलेबल एंड वी ब्रॉट हिम फ्रॉम एम्स अंडर दीस सेम प्रोग्राम. अंकुश देसाय तो मुद्दम ते एम्स सोडून गोंयान हाडपाक आमी प्रयत्न केले तेन्ना आमी इन्सुलीन दिवपाची तेन्ना चालू केल्या. न्यूबॉर्न बेबी स्क्रिनींग कितल्या लोकांनी तेजी टिका केली पूण न्यूबॉर्न बेबी 1, 2, 3, 4 भुरग्यांक तेंचें आमी जीवन जर वाचूंक शकता आनी तांकां योग्य तरेचें जीवन दिवंक शकता तर म्हाका दिसता की आमी खंय तरी कितें तरी कॉन्ट्रिब्यूट समाजाक केल्या म्हणून आमी प्रत्येकानी आमी समजून घेवंक जाय. कोणी तरी उल्लेख केलो की प्रिमॅच्युअर डिलिव्हरीचे आयज तुमकां स्पश्ट सांगता गोंय राज्यान जे खंय थारता ते डायग्नोसीस थारता ते मुंबय वचून सुरवात जाता. आमच्या सारक्या लोकांक अनुभव आहा म्हणून आमी सांगूं शकता की बाबा ह्या तरेचे तुज्या भुरग्याक आयज लोक येता म्हाजे कडेन आपल्या भुरग्याची परिस्थिती आसा ब्रेन आपूण स्कॅन केला पूण ब्रेनान मातशें हें आसा सिस्ट आसा आपूण कितें करूं काय म्हणून आमी आमच्या लोकांक वचून सांगल्या ह्या तरेचे डॉक्टर कडेन गेल्यार तर तुका योग्य तरेचे न्याय गावतलो ते योग्य तरेचे तूं निर्णय घेवं शकतले. एक तुमी लक्षांत घेवंक जाय की हांगा हांव मुद्दम विनंती करता तुमकां केन्नाय कितें जाय न्ही डिपार्टमेंटाचें तुमी सोमतें वचून येवन फायल वाचात म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना पूण खंय तरी एक पॉलिसी एक नीती ज्या माध्यमांतल्यान लोकांचे बेनिफीट जावंक जाय ह्या आरोग्य क्षेत्रांत हें म्हाजें पर्सनल डोमेन न्हू तें हे राज्य फाल्यां आमी हांगा बसल्या फाल्यां कोण आनी कोण बसतलो ते काय अर्थ ते घेवन आमी काम करपाक लागले की आपूण व्हेरी स्ट्रॅटेजिकली काय ब्लायंडर्स घालून आपूण काम करतलो तशें जावचें ना. आमी हांगा काम करपाक सरकारान लोकांनी आमकां निवडून दिल्लें आसा बसपाक मंत्री जालो देवाचे कृपेन आमचे मुख्यमंत्रीन म्हाका मंत्री केलो आरोग्य खातें दिलें पूण कितें आहा की एक बरें आहा की आमी लोकां खातीर कितें करपाक जाय आनी लोकांनी याद दवरपाक जाय की हे सगळे गोश्टी आमी करूंक शकले. आयज बाब सुभाष शिरोडकराक बी हांव तेका बी एक तेचे बी अनुभव वेगवेगळे आहा
ह्यो गोष्टी आमी केन्ना उलयना. प्रत्येकाच्या घरान वेगवेगळे समस्या. मातसो राव, हांव उलयता मागीर तूं सांग कितें जाय. सर इतले ना हांव उलयता मारल्या आणि ट्रेन सुरू केल्या. स्पीकर सर तो म्हणटा आपल्या मुख्यमंत्र्या बरोबर चर्चा करपा जाय, चर्चा करपा जाय. आमी 100दां चर्चेचे आयकले. ही कसली चाय पे चर्चा काय कितें? तो हा लेफ्ट सायडीन चर्चेचेच उलयता. फुडें स्पीकर सर काय ना, ह्या IPHBचे नांव चेंज गेले वर्सा म्हाका 5 मिनटां दी. चर्चाच म्हणटा. चर्चा तुमचीच पार्टी, तुम्हीच बरोबर आहा. सगळें केला जायना. तुझे बजेट देंवयला. चर्चा कित्याक केली ना पयलीं? बजेट देंवचे पयलीं. स्पीकर सर पळय, स्पीकर सर एक कितें आसता, प्रत्येकाक जाय आमी आतां व्हडले आवाज करून सांगलें बजेट देंवयला ना. असो देव काय जायना. तेणी सांगलें हांव आतां नवो ट्रिटमेंट घेता म्हणटा तो बायो हॅकिंग. म्हाका खबर ना बायो हॅकिंग कितें, पण बायो हॅकिंगाच्या आदाराचेर म्हाजी मनस्थिती बी शांत जाल्या. म्हाका कांयच फरक पडना. तेणीच म्हाका धाडल्या. तेणीच आतां म्हाका WhatsApp शेअर केला की मनशाचे ओवरऑल ब्रेन पासून सगळे ते परिणाम जाला. सुशेगाद जाला. ते बायो हॅकिंग आसूं आनी कितें हॅकिंग, हांव आतां एकदम शांत जाला. तुवें कितलेंय म्हाका प्रोवोक केल्यार म्हाजें प्रेशरूच चडना वयर. आतां करूं कितें? आतां तुवेंनूच म्हाका WhatsApp धाडलें. तूं बायो हॅकिंग करता. वयलो पात्रांव तुमचो नॉन बायोलॉजिकल म्हणटा. आमी बाबा सादे, आमी सर्वसामान्य मनीस. आमी जिते जाल्यार आमी मरतले एक दीस. पूण तुम्ही खंय पावले? तुजो व्हडलो लिडर म्हणटा आपूण नॉन बायोलॉजिकल. आमी हांगा कितें? आमी सर्वसामान्य भशेन उलयता. एक नटशेलान की आमी हे गोष्टी 6 म्हयने भितर आमकां कन्क्लूड करपाक जाय. बाब वेन्झीक हांवें शब्द दिलो कन्क्लूड करपाक जाय. तेणी खंयच्याय पक्षाचो वेन्झी रिप्रेझेंटेटिव्ह आसूं आनी आमकां ह्यो सगळ्यो गोष्टी मार्गार घालूंक जाय. जाल्यार आमकां मुख्यमंत्री कडेन बसून आनी हे चाय पे चर्चा बी करपाची गरज ना. चायची गरज ना चर्चा करपाक. मुख्यमंत्री कितें घेवन बसतलो? घेवन बसून म्हाका घेवन बसतलो? घेवन मुख्यमंत्री चाच पिवपी मरे. अरे मुख्यमंत्रीचे हांवें कितें सांगलें की आमकां दोगांक बसून खंय खंय आमकां कितें इन्व्हेस्टमेंट आमकां सारकें करूंक जाय. आनी स्पीकर सर इट इज नॉट अ मॅटर ऑफ जोक. ताका अनुभव आहा. तो हे फकाणां करता ते मागीर ते वेगळेच जाता. ते मागीर तो खबर आहा. ताका सगळें खबर आहा. तो हांव कितें सांगूंक सोदता तें बी खबर आहा. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की हे डॉक्टर्स आनी मशीन आनी ज्या तरेचे इन्व्हेस्टमेंट खंय आमी करपाक जाय हे 2-3 म्हयने भितर आमकां करपाक जाय. ना लोक आमकां माफ करचो ना. सावथ गोवा मागीर बडयतले प्रत्येक आमकां बी बडयतले. मडगांवचो जावंय म्हणटरी कर म्हणटा. सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट आमच्या लोकांचे सोडूच. ना आयक, लोकांचे कांयच करना. जावंय म्हणटरी कर. ना आयक, विजयान सांगलें की हे सावथ गोवा प्रत्येकाक बाब दिगंबर कामत, विजय सरदेसाय प्रत्येक सावथ गोवाचे लोक. सावथ गोवा बरे व्हडले. सावथ गोवा म्हणजे रायट फ्रॉम काणकोण तुमकां बी लागता. मेन म्हणजे सरकारान डिसिजन घेवचें पडटलें की सेंटर आनी हे सेंटर ऑफ एक्सलन्स परत परत शब्द वापरपाचो उद्देश इतलोच आहा की हे सेंटर म्हणजे इंडिपेंडंटली विल ऑपरेट अपार्ट फ्रॉम वॉट द एक्झिस्टिंग सिस्टम इज. आनी तेच आमी गोवा मेडिकल कॉलेजान आमी करूंक सोदता. तांकां वेगळे तरेचे आयज एनेस्थेसियोलॉजी आतां इंटरव्हेन्शनल रेडिओलॉजीचे तुमी उल्लेख केला. आमचे कडेन बी इंटरव्हेन्शनल रेडिओलॉजिस्ट आसा. पण तुमी जे टायमलायनाचे उल्लेख करतात तेजेर खरें आमकां लक्ष दिवन काम करचें पडटलें. आयज आमकां सगळ्या हॉस्पिटलान केन्ना केन्ना तुमी म्हणटा न्हय एनेस्थेसिया दिवचे पडटा. तुमकां जर स्पेशलिस्ट जाय ते आमी ऑपरेशन थिएटर बांदून दवरला. तुवें जें सांगलां ते पार्ट एक गेला म्हणून चलना. मोबायल एक्सरे युनिट चलता पण तो मशीन चलना. ते सारकी गोश्ट. एक हाडलो लायलो पण तो पार्ट परत गेलो. ते सिमेंट्सान सांगला ते बेगीन जाल्यार म्हाज्या मतदारसंघान म्हणटा कितें सांगलें तुवें आरोग्य मंत्री आसलो म्हणून सगळ्यांक इक्वली आमकां पळोवचें पडटा. वाळपय पावता म्हणून म्हाजे दाखयलां तुका जलक कशी. मेन म्हणजे स्पीकर सर ना एकूच हांव कन्क्लूड करपाचे पयलीं की हे सगळे डिमेन्शियाचेर सांग स्पीकर. एक मिनिट स्पीकर सर डिमेन्शियाचेर यू ऑल्सो विल एप्रिशिएट दैट इट हैज टू बी टेकन सिरियसली. जस्ट लायक हाव वी आर डुईंग पॅलेटिव्ह केअर इन सावथ गोवा. सक्सेसफुली वी आर डुईंग पॅलेटिव्ह केअर. घरा वचून लोकांचे हांवें तांकां सांगलां ते घरा वचून आमची डॉक्टर आयरा पयली डायरेक्टर आशिल्ली तिजे अंडर आमी ते पॅलेटिव्ह केअर मडगांव आनी परिसरांत चलता. सक्सेसफुली चलता. डिमेन्शियाचो एक भाग तुवें जे ते उल्लेख केलो हे सोशल वेलफेअराचे अंडर येता. पूण ऑन बेसीक ते डिमेन्शियाचे पेशंटाक म्हाका सांगपाक हरकत ना की हे असिस्टेड लिव्हिंग म्हणून कॉन्सेप्ट जो आहा तो ट्वीक करून तो वेगळ्या तरेन आमकां लक्ष घालचें पडटलें. गोवा राज्यान आमी हाय एंड असिस्टेड लिव्हिंग बी लोकांक लागता. तेज्यांतल्यान तुवें होम नर्सिंग आनी हे सगळ्या लोकांक तेजो फायदो बी जावं शकता कारण 1:1 रेशियो आहा. आनी हे सगळे गोश्टी करपाक सरकाराक कांय हरकत ना. सरकारान करपाची गरज आहा.
आनी म्हाका तरी दिसता तेणी उल्लेख केलो डिमेन्शिया. तुका खबर आहा की जेन्ना तूं सांगता केन्ना केन्ना डिमेन्शियाचें डिट्युरेशन कशें जाता तें हांवें सांगपाचें गरज ना. तुका खबर आहा, म्हाका बी खबर आहा. डिमेन्शियाचें डिट्युरेशन केन्ना केन्ना मनीस उलयता, केन्ना केन्ना फुडल्यो गोश्टी फाटल्यो गोश्टी याद उरता, पूण प्रेझेंट टेन्सान तो नासता. ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी अनुभव घेतलेले आसा आनी ह्या अनुभवाच्या आदाराचेर हांव उलयतां. आनी हांवें जेन्ना सांगलें की तुका जेन्ना भुरग्यांक अर्ली डिटेक्शन बी केन्ना केन्ना बाब युरीन सांगलें, पूण वेर इन गोवा द ट्रिटमेंट स्टॉप्स विथ द स्पेशलिस्ट, इट स्टार्ट्स ओनली इन बॉम्बे and beyond, nothing here. And म्हणून because we are in a position, even early detection centers which are there need to be further upgraded. I agree with you totally. Yeah. Speaker sir, Speaker sir, the Honourable Minister talks about tweaking policy with the Chief Minister. I am not talking of policy, Yuri. No, you said you want to tweak the policy in general. I think you need to work on tweaking the finance. Speaker sir, I feel that Speaker sir, just Honourable Minister. एकूच मिनिट ताणें जो वदळच्यान बजेट कमी केला पयलीं एकूच मिनिट विश्वजीत ऐक न्ही तूं. स्पीकर सर, तांचो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो बजेट आहा पळय न्ही ताजें PWD कडेन प्रोविजन आसा. सो बाकीचो तांचो बजेट जो आहा तो स्वता तांच्या कडेन. Speaker sir, all most of the field there is a dentistry देवयला. Most of his Speaker sir, जो टोटल इन्फ्रास्ट्रक्चर बजेट हो PWDंतल्यान तेंचे मेजर रिपेअर्स जितके आहा तितके पळय न्ही ते करता आनी अदरवायज GSIDC. PWD कशी करतली? Speaker sir, चर्चा करूनी चाय पे चर्चा. Speaker सोल्युशन नाही. एक मिनिट सी तुम्ही बरोबर चर्चा करा. जे हेल्थ मिनिस्ट्री आहा ही हेल्थ मिनिस्ट्री फायनान्स मिनिस्टरान स्टावेशन डायटाचे घातलाव गायला ना न्हू. चुकीचो समजान ना. बरें, I think that both of you all sit down together, cha or whatever it is. Please, before the session, give us and whatever we have spoken. These are all things not in my interest or the minister's interest or chief minister's interest. This is very serious issues. Because we will sit. जी proposals आता हेल्थ मिनिस्टरान सांगल्या ती खंयसरूच फायनान्स मिनिस्ट्री कडेन एकूय केन्नाच पेंडिंग. चर्चा सोगल्यो आतां एक मिनिट Speaker sir, एकूच मंत्रीन सांगला about that private medical college in South District that you have not mentioned. एक मिनिट. सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिटांवर. Speaker sir, जे चर्चा भरपूर झाली. एकूच South Goa District Hospital, you said you are not in a thing of making it private. Your reply says. It may be, but it's not finalized. That reply is an old reply. That's why I did not take it up. The proposal of setting up a private medical college is in process. That's why I did not answer the question. Speaker sir, election as यें घेन जोरी तुम दक्षिण गोंयांत येले जाल्यार ते आनी सारखे आमगे 30 पार मायल जातले. Speaker sir, मातसो 2 मिनटां. हांवें ते काय केलें ना आनी लोकांचे सेंटिमेंट वेगळ्या तरेन आमी कितें सांगलां की सरकारूच चलयतले म्हणून ते उत्तर प्रश्न आहा तेजेर ते प्रश्नाचे 25 दिता. So Speaker sir, whatever you have said, I hope that in the next 2-3 months we see some improvement. आणि ते with regards to last Speaker sir, एकूच जे ventilators with those babies. Speaker sir, जे कितें उल्लेख that NICU ventilators, it's a very important thing. Speaker sir, 30 GSIDC already आमकां ते कंप्लीट करपाक घेतलेले आसा. Speaker sir, चर्चा भरपूर जाल्ली आसा. हांव फुडें आतां हांव दिल्ल्या वळेरी क्रमांक 1 आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 47, 48 आनी वचून काय फायदो ना. 50, 51 आणि 53 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहाच्या मतदानाक घालतात. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. कपात सुचोवण्यो जांकां मान्य आसता ताणें हय म्हणचें. जेका